भोवन आनी भयणीनो नमस्कार. तुमकां समेस्तांक आयच्या 80व्या म्हळ्यार 80th कार्मेल बायबल क्लासीक सक्कड कार्मेलीत याजकांच्या नांवें मोगान स्वागत म्हणटा. आदल्या क्लासींत आमी उत्पत्ती पुस्तकाचे 2 अध्याय शिकल्या. ते जावन आसात 30 आनी 9 आनी 40वो अध्याय. थंयसर आमी शिकिल्ल्यो संगती पोतिफराच्या घरांत गुलाम जावन जुजे कशें जियेता म्हणून, थंयसर जियेत आसतना सोबीत आशिल्ल्या धाटो मोठो आशिल्ल्या जुजेचेर पोतिफराच्या बायलेची दिश्ट पडटा. कामुकी नदरेन ती ताका पळयता आनी आपणाक लैंगीक सूख दिवच्याक ती आपयता. पूण तिचे तावन जुजे फळाफळ घेतिल्ल्या वेळार जुजे आपणाचेर अत्याचार करूंक आयलो म्हणून ती आरोप मांडटा. परिणाम जावन जुजे जैलाक पावता. जैलांत जुजेचें जिवीत कशें आशिल्लें आमी समजल्या. थंयसर फराव्याचे 2 बंदिवान आशिल्ले. फराव्याचो पिवन परिचारक कप बेरर आनी उंड्यागाळ बेकर. तांकां सपनां पडटात. ताचो अर्थ जुजे तांकां विवरून दिता. त्या उपरांत आमी काजराच्या सक्रामेंता विशयंत आनी त्या सक्रामेंता भितर जोड्यांनी जोडयेत जाल्ल्या लैंगीक सुखा विशयंत आनी भुरग्यांक जल्माक हाडचे विशयंत आनी कुटुंब योजना विशयंत इगर्ज मतां कितें सांगता हें आमी समजून घेतलां. तर आज मुखलो अध्याय 40 आनी 1 समजूंक आमकां सुलाभ जातलें. एक विशय तुमचे मुखार हांव प्रस्तुत करन आयचो अध्याय वाचूंक फुडें वेता. कितें म्हळ्यार जे कितें जुजे आपणाच्या जिवितांत अनुभव करता तें हर एक घडीत ताका एका मिसावा खातीर तयार करता आनी त्या घडितांतल्यो संगती तो शिकता आनी शिकिल्ले मुखांतर ताका मुखलें जिवीत फुड करूंक साध्य जाता. हें सत तुमी मोतीन दवरा आनी वैगिनय म्हणून पारखून पळया. तर आज 40 आनी 1 अध्याय तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 62. आता हांतल्या सुरवेच्या 13 वळींनी फराव्याक एक सोपण पडलेल्या विशयंत आमकां आयकूंक मेळटा. द डिस्टर्बिंग ड्रीम्स ऑफ द फॅरो ऑफ इजिप्ट. तर सुरवेर आमी त्यो 13 वळी वाचया आनी उपरांत ताचो अर्थ समजूंक प्रयत्न करया. आता ह्या एका अध्यायांत आमकां थोडे शब्द परत्यान परत्यान वाचूंक मेळटात. ते पयलींच सांगता हांव, कित्याक तसले शब्द येताना आमकां वय अळे हांगा आसा म्हणून जिखून धरूंक सुलाभ जाता. प्रतीक जावन 7 संको नंबर 7 दुसऱ्या वळीतावन 50 आनी 4 म्हणसर सुमार 20 आनी 7 फावटी पुनरावर्तन जाला. वर्ड 7 is repeated 27 times between verse 2 to verse 54. दुसऱ्यान ह्या अध्यायांत थोडे परकी शब्द आसात. परकी म्हळ्यार इजिप्त गांवचे आनी ते जावन आसात चिवो, इंग्लिशांत रीड म्हणटात, आनी ज्योतिश, इंग्लिशांत मेजिशियन. तिसऱ्यान हांगासर पेरिंग आसा म्हळ्यार डबल. फराव्याक 2 स्वप्नां पडटात अशें
या उत्पत्ती पुस्तकाच्या आखरेक म्हणसर प्रत्येक जावन जुजेच्या या गणितांत असले डबल्स आमकां पळोवंक मेळटात. तर ह्यो संगती मोतीन दवरा आनी वाचतना वैगिनेंगी म्हणून पळया. आतां सुरवेच्यो कितल्यो वळी? 13 वळी. 2 वर्सां उपरांत फाराव्याक एक सोपान पडलें. तो नील न्हंय लागीं उबो आसलो. आतां कितें जाता की म्हळ्यार हांगा नील न्हंय इंग्लिशांत आमी नाईल म्हणटा. कन्नडांत म्हाका हांव ल्हान आसतना शिकिल्लो उडास आसा, ನೈಲ್ ನದಿಯನ್ನು ಈಜಿಪ್ಟ್ ದೇಶದ ಜೀವನಾಡಿ ಎಂದು ಕರೆಯಲಾಗಿದೆ. म्हळ्यार नैल वा नील न्हंय इजिप्त गांवची एक गरजेची न्हंय, जिवाचो संकेत. कित्याक थंयसर बरें उदक वाळटालें. हें उदक तांकां पियोंक मात्र न्हय, तांच्या कृशेक तांच्या जानवरांक गरजेचें आसलें. जर नील न्हंय सुकली जाल्यार इजिप्तांत जीव ना. तसली गरजेची ही न्हंय जावन आसली आनी त्या न्हंय देगेर तो उबो आसलो. कितें जाता त्या वेळार न्हंयत थावन 7 गायो सोबीत आनी पुश्ट वयर सरल्यो आनी चिव्या मदें सोरूंक लागल्यो. तांचे फाटल्यान हेर 7 गायो विद्रूप आनी बागेट्यो वयर सरल्यो आनी न्हंय तडीर पयलेंच्या गायां बगलेक रावल्यो. विद्रूप आनी बागेट्या गायांनी पुश्ट गायांक ग्रासिल्यो, तितल्यार फाराव्याक जाग जाली. आतां कितें जाता? पुश्ट गायो आनी बागेट्यो गायो 7 नील न्हंय थावन वयर येतात. आतां हाचो अर्थ कितें पळया. तुमी हें दृश्य पळयलां आसतलें, जावं तुमच्या इतल्याक वा फिल्मांनी. दगीच्या दिसांनी गायो कितें करतात? न्हंय आसा जाल्यार, तळें आसा जाल्यार उदका भितर वेतात. कित्याक थंयसर थंडाय मेळटा आनी थंड जाल्ले उपरांत त्यो वयर येतात आनी स्वाभावीक जावन उदकांत आसल्या वेळार तांकां भूक लागता. वयगिनी आमी जाल्यार उदकांत उपेल्ल्या वेळार, खेळिल्ल्या वेळार, न्हंयक वचून नासल्या वेळार आमकां भूक लागता. सो ते कितें करताले? गायो वचून चिव्या मदें सोरोंक लागल्यो. पळय हांगासर चिवो म्हळा आनी हांवें म्हळें हो एक इजिप्त गांवचो शब्द, इंग्लिशांत रीड्स म्हणटात. आनी ते चिव्या मदें आसतना परतून 7 गायो बागेट्यो आयल्यो. त्योय ह्या पुश्ट गायां बरीच चिव्या मदें सोरोंक लागल्यो. पूण कितें केलें? ह्या बागेट्या गायांनी ह्या पुश्ट गायांक गिळून सोडलें वा खावन सोडलें. हांवें म्हळें ज्योतिश, चिवो हे सकड इजिप्त गांवचे शब्द म्हूण, हेब्रेव गांवचे शब्द न्हय. आतां असले शब्द आमकां हांगासर आयकूंक मेळटात जाल्यार आमी एक विशय समजचे की ही काणी व्हडली मायची काणी न्हय वा कोणाच्या बोल्सांतली काणी न्हय. बगार एक चारित्रीक गणित. त्या देखून असले चारित्रीक शब्द हांगासर आमकां वाचूंक मेळटात. मुखार आमी वाचया. ताका परतून न्हीद पडली. एक सोपान पडलेंच तो उठिल्लो, आतां न्हिदलो, परतून एक सोपान पडलें. एकाच देंटार 7 अखंड आनी पिक्यो कणश्यो वाडल्यो. तांचे फाटल्यान उदेंतीच्या वाऱ्याक पोल जाल्ल्यो आनी सुकोवन गेल्ल्यो हेर 7 कणश्यो वयर आयल्यो. पोल कणशांनी 7 अखंड आनी पिक्यो कणश्यो गिळून सोडल्यो. फाराव्याक जाग जाली. आपूण सोपनेलो म्हणून ताका कळ्ळें. आतां हें सोपाणी पयलींच्या सोपना बरीच आसा.
दष्टपुष्ट 7 पिक्यो कणश्यो आनी पोल जाल्ल्यो कणश्यो. ह्या पोल जाल्ल्या कणशांनी ह्या दष्टपुष्ट पिक्या कणशांक गिळून सोडले. 2 स्वप्नां जाल्यार एकाच रितीचो अर्थ ही दितात म्हणून ह्या स्वप्नांच्या विवरांत आमकां कळटा. मात्र न्ही मुखार जुजेच म्हणटलो 2 स्वप्नां जाल्यार अर्थ एकच. पळय हांगासर डबल्स 2 स्वप्नां उडास आसा मो. ओके. आतां 8वी बोल पळया. सकाळीं तो चिंतेस्त जालो देखून ताणें इजिप्ताच्या सर्व ज्योतिश्यांक आनी जाणट्या मनशांक आपोवंक धाडलें. ताणें आपलें सोपान तांकां सांगलें पूण ताचो अर्थ दिवंक कोणूच सोंपलो ना. भोव न्हू भयणीनो, फाराव्याक हें सोपान पळोवन बें दिसलां. बें कित्याक दिसलां? कित्याक म्हळ्यार ह्या स्वप्नाचो अंत्य बरो ना. बागेट्या गायांनी पुष्ट गायांक खावचें खंय सरी पळयलां गे. पोल जाल्ल्या कणशांनी दष्टपुष्ट आसच्या कणशांक गिळचें म्हळ्यार न्ही गे. त्या देखून तो भियेला आनी ताका जावन त्या स्वप्नाचो अर्थ कळटे ना. कोणी म्हणी ताका स्वप्नाचो अर्थ सांगचे आसलो. त्या देखून तो कितें करता? ज्योतिश्यांक आपयता आनी जाणट्या मनशांक आपयता आनी आपणाचें सोपान तो विवरून सांगता. पूण कितें करचें? तांकां ताचो अर्थ सांगूंक जायना. त्या काळार मुखार भोव न्हू भयणीनो, स्वप्नां बेश्टें पडनातलीं. हर एक सोपान एक संदेश हाडटालें आनी तांतल्या तातूंत रायाक एक सोपान पडलें जाल्यार कितें तरी एक विशेष संदेश देव रायाक दिता म्हूण अशे लोक मानतालो. कित्याक म्हळ्यार राय संवसारांत देवाचो प्रतिनिधी जावन आसलो आनी स्वप्ना मुखांतर देव राया लागीं उलयतालो. हें आमकां पवित्र पुस्तकांतच पळोवंक मेळटा. हाच्या पयलींच आमी पळयल्ले प्रमाणे उत्पत्ती पुस्तक 20वो अध्याय 30 आनी 7 जेनेसीस चॅप्टर 30, जेनेसीस चॅप्टर 20 वर्स 3 to 7 हांगा पळोवचे प्रमाणे अभिमलेक रायान अब्रामाच्या बायलेक आपणाची कर्ण घेतिल्ल्या वेळार देव ताका स्वप्नांत जागयता. जे कितें तुवें केलां तें सोमाने साराक पाटी अब्राहमाक दी म्हूण. तशेंच आमी पळयता इस्रायलाच्या रायांकी देव स्वप्नांत उलयता. सामुएलीच्या ग्रंथांत पयल्या ग्रंथांत आमी पळयता, रायांच्या पयल्या ग्रंथांत आमी पळयता, मुन्यांच्या पुस्तकांत आमी पळयता कशें देव स्वप्ना मुखांतर उलयता गे म्हूण. देव इस्रायलाच्या रायाक मात्र न्ही पोरक्या रायांकी स्वप्ना मुखांतर उलयल्लें आमकां वाचूंक मेळटा. प्रत्येक जावन दानियेलाच्या ग्रंथांत हाचो उल्लेख आसा. आतां रायाक पडलेल्या स्वप्ना विशयंत ह्या ज्योतिश्यांक जावं दी वा थंयसर आसलेल्या जाणट्यांक जावं दी अर्थ सांगूंक जायना. ते जाणटे ते ज्योतिश्य पूण कितें म्हूण तांकां सांगूंक जायना. मुखार कितें घडटा पळया. वळ 9. तेन्ना प्रधान पिवन परिचारकान फाराव्याक म्हळें, आज म्हजो गुन्यांव हांवें उसारूंक जाय. फाराव्याक आपल्या सेवकांचो राग आयिल्लो. म्हाका आनी प्रधान उंड्यागराक रावळे राखणाच्या अधिपतीच्या घरांत ताणें बंदेन घाल्ले. एकेच राती म्हाका आनी ताका स्वप्नां पडलीं. तांकां वेगवेगळो अर्थ आसलो. थंय आमचे सोबें एकलो तरणाटो हेब्रे वाचलो.
तो रावलेर राखणाऱ्यांच्या अधिपतींचो साकोर आमची स्वप्नां आमी ताका सांगली आनी तांचो अर्थ ताणें आमकां सांगलो. हर एकल्याक ताच्या स्वप्नाचो अर्थ ताणें दिलो. ताणें सांगले प्रमाणेच घडलें. म्हजें आदलें काम म्हाका फाटीं मेळ्ळें पूण आनी एकल्याक फाशी दिली. हें आमी येदोळूच आदल्या अध्यायांत पळयलां. जुजे सांगता दोग कैदी आसले. फाराव्याचो पिवन परिचारक कप बेरर आनी फाराव्याचो उंडेगार बेकर. दोन स्वप्नां तांकां पडल्लीं. त्या स्वप्नाचो विवर तांणी जुजेक सांगल्या वेळार जुजेन त्या स्वप्नाचो अर्थ सांगलो आनी ताणें सांगलेले प्रमाणेच घडलें. पिवन परिचारकाक ताचें काम फाटीं मेळ्ळें. उंड्यागाराक फाशी जाली. आनी त्या वेळार जुजेन पिवन परिचारकाक सांगलें आडे तुजें काम तुका फाटीं मेळटलें. तूं फाराव्याच्या आस्थानाक वेतलोय. फाराव्याक पिवूंक वायन वतून दितलोय आनी असल्या संदर्भार म्हजे विशयेन फाराव्याक सांग. हांव हांगा अनितीन कश्ट ते आसा. म्हाका एक सुटका मेळशें तूं कर म्हूण. पूण कार्य जालें वयस मेलो म्हणलें बरें. पिवन परिचारकाक ताचो विसर पडलो. आतां ताका लायट पेटलो. तक्षण ताका जुजेचो उडास आयलो आनी जुजे विशयेंत तो हांगासर फाराव्याक सांगता. मुखल्या वळींनी म्हळ्यार 14-20 वळींनी फाराव्याच्या स्वप्नाचो अर्थ सांगचे खातीर जुजेक ताच्या आस्थानाक आपोवन हाडटात. जोझफ इज समन टू हियर फॅरोज ड्रीम्स. कितें जाता म्हणून आमी पळोवया. फाराव्यान जुजेक आपोवंक धाडलो. तांणी ताका बंदेंतलो तुर्तान भायर हाडलो. आतां कोण राय म्हूण हांगासर सांगूंक ना. फारावो म्हणचे एका रायाचें नांव न्ही. बदलाक तें एक बिरूद. नांव वेगळेंच आसा. इजिप्ताच्या रायांक फारावो म्हणलें बिरूद आसलें. ह्या विशीं आसले दाखले डॉक्युमेंट्स नासल्या देखून हो कोण म्हूण हांगा कळीत ना. आसूं दी. बंदलेंतलो तुर्तान भायर हाडलो. तुर्तान हाडिचे कित्याक रायान दिल्ली हुकूम. सो रायान सांगतना तें काम जायचें. थंयसर वेळ बी बाडोवंक ना. त्या देखून हाका जुजेक तुर्तान थंयसर हाडलें. आतां मुखार एक बारीच इंट्रस्टिंग विशय हांगासर उल्लेख केला पळया. जुजेन आपलें काडत आसलें. आपली मुस्तायकी बदलिली आनी फाराव्या मुखार येवन तो रावलो. आतां ही सकड कामां ताणें कित्याक करीचें आसलें. कितें केलें ताणें. काडत आसलें. मुस्तायकी बदलिली. आतां मुस्तायकी बदलिली म्हणटना आमकां समजूं येता की तो जैलांत आसलो त्या देखून मेळ्ळी मुस्तायकी आसली जावं पुरो. त्या देखून ताणें मुस्तायकी बदलूंची एक ओके. पूण ताणें काड कित्याक तासिजें आसलें. भोव न्ही बडी न्हू. मेसोपोटेमियागार, कानानगार, सिरियागार लांब काड सोडटाले. पूण इजिप्तगार केदाळाय काडत आसताले. क्लीन शेव. सो इजिप्तगार कोण आनी इजिप्त बायलो कोण म्हूण पळयचे जाल्यार तांचें तोंड पळयल्यार कळटा. इजिप्तगार क्लीन शेव. इजिप्त बायले लांब काड सोडटाले. आतां जुजे एक कानानगार म्हणटच ताका लांब काड आसलें. पूण तें आतां तो तासता. कित्याक. आतां तो रायाच्या आस्थानाक वेता. सो रायाच्या आस्थानांत आजच्या सकडांनी काड मिशो पुरा क्लीन शेव केला. जर हो लांब काड सोडून वचत जाल्यार हाका परकी म्हूण थंयसर ते लेखतात. आनी परकी म्हूण लेखचे मुखांतर हाका नश्ट जाता सोडून हाका फायदो जायना.
त्या देखून रायाच्या आस्थानाक गेल्ल्या वेळार आपूण एकलो परकी न्ही, बदलाक तुमचेच मदलो म्हूण तांणी लेखचे खातीर हो कितें करता जावं येत, काड तासता जावं येत. कित्याक तो कश्टांत आसा, त्या कश्टांत ताणें भायर येयचें, त्या देखून कांय तरी उपाय करून ताणें भायर येवचें पडटा. आनी अशें आतां मेळिल्ल्या संदर्भाचो तो फायदो उठता. आतां इजिप्ताचे थोडे दादले कितें करताले म्हळ्यार क्लीन शेव करताले मात्र न्ही, थोडे मांडो सयत तासताले आनी विग दवरताले. त्या देखून इजिप्तकारांची फोटो तुमी पळयली जाल्यार आतांचे न्ही म्हाका आदल्यो तुमी पळयल्यो जाल्यार थंयसर तांचे नॅचरल केस नात, बगार आर्टिफिशियल विग आमकां पळोवंक मेळटा. हे सामान्य दादल्यांनी पाळची रीत जाल्यार इजिप्ताचे याजक आसात पळया, जे कोणाक आमी प्रिस्ट म्हणटा, ते खाड मात्र न्ही मिश्यो आसड्यो आनी कुडींतली सकट लोवन ते क्लीन करताले. कित्याक अशें? कित्याक म्हळ्यार तांणी इजिप्ताच्या देवाच्या त्या एका जाग्याक वचचें जाल्यार, तांच्यो मुर्ती आपणेचे जाल्यार, तांच्यो मुर्ती नाणयचे जाल्यार अशें तांणी संपूर्ण क्लीन जावंक आसलें. कुडी वयली हर एक लोवन तांणी काडीचे आसलें. आतां जुजे रायाच्या आस्थानाक वता आसतना ताचें काड मात्र न्ही, कुडीची हर एक लोव ताणें नितळ केली आसतली. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार फाराओ राय सुर्या देवाचो प्रतिनिधी म्हणून लोक लेखतालो. इजिप्ताचो सुर्यो देव आनी त्या रा वा सुर्य देवाचो प्रतिनिधी फाराओ राय. आनी ताच्या आस्थानाक वता आसतना एका याजकान देवळाच्या भितर वता आसतना पाळची तसली नितळाय पाळूंक जाय आसली. आनी मात्र न्ही, एखाद्या वेळा राय म्हाका ताच्या प्रायवेट आस्थानाक आपोवन व्हरत जाल्यार हांवें तसली नितळाय सांबाळची. असल्या एका चिंतपान हांगासर जुजे आपणाकच संपूर्ण रितीन नितळ करता आसतलो. बारीच अपुरबायचो विवर. इजिप्ताचे याजक मुगाळ भोवन निवडिनो क्लीन शेव करच्या सांगता ते सुन्नत करताले. आनी जुजेक आतां सुन्नत करी म्हणची आवश्यकता ना, कित्याक तो एक हेब्रेवकार आनी 7 दिसांचो आसतना ताची सुन्नत जाल्या. तर आतां ताणें करीचे जाल्लें काम करचें, लोव काडची मात्र. तसली करणी तो आदारता आनी नवे वस्तू न्हेसून राया मुखार तो उबो जाता. आतां तुमी विचारूंक पुरो, जुजेक हें पुरा खंय कळ्ळें? क्लीन शेव करून गेल्यार राय तासोच म्हूण लेखता आनी इजिप्ताचे याजक अशें करतात. खंडीत जावन ताणें जैलांत आसतना फोतीपराच्या घरा आसतना ह्यो संगती तो शिकला आसतलो. इजिप्ताची संस्कृती कशें, इजिप्ताचो धर्म कशें, लोक कशें धर्म पाळटा, हांगाचे याजक कशें जियेतात, राय म्हळ्यार कोण, रायाच्या आस्थानाक वचचें जाल्यार कितें करचें, हें सकट तो शिकला आसतलो. पळया, जिवितांतलो अनुभव ताका लिसांवां शिकयता आनी जुजे हांकार दाखयनासतना ती लिसांवां शिकता खालतेपणान. आनी ताचें थंय तसलें खालतेपण आसलें देखून जें कितें तो शिकला पळया तें ताका फायद्याक पडटा. त्या देखून मालगड्यांनी सांगलेलें उतर आसा पळया, खंयचेय शिकयत आनी शिकजे आनी शिकिल्ल्यांत आमकां कांय लुकसाण ना. एका ना एका दिसा जें कितें आमी शिकल्या आमच्या फायद्याक पडटा न्हू, आमच्या नश्टाक न्हय. तें हांगा जुजेच्या जिवितांत आमकां स्पश्ट दिसता. मुखार आमी वाचया. फाराव्यान जुजेक म्हळें,
म्हाका एक सोपान पडलें, पूण ताचो अर्थ सांगूंक कोणूच सकना. तूं कसलेंय एक सोपान आयकून ताचो अर्थ दिवंक शकताय म्हूण सांगलें हांवें आयकलां. जुजेन फाराव्याक जाप दिली, हांव न्ही. बगाड, देवूच फाराव्याच्या बरेपणा खातीर फावो ती जाप दितलो. आतां हांगासर पळया, फाराव्याक कितलीं सपनां पडलीं? 2. पूण हांगासर तूं म्हणटा पळया, म्हाका एक सोपान पडलें. 2 आसलें एक कशें जालें? हाचो अर्थ पळयतना एकच अर्थ. त्या अर्थान कोण ना, फाराव राय म्हणटा म्हाका एक सोपान पडलें म्हूण. आतां तो म्हणटा, आळे तूं स्वप्नाचो अर्थ सांगताय खंय, म्हाकाय म्हज्या स्वप्नाचो अर्थ सांगून दी म्हूण. तेन्ना जुजे खालतेपणान म्हणटा, हांव न्ही. बगा रे, स्वप्नाचो अर्थ दिवचें कोणें? देवान. आनी हांगासरी तुज्या स्वप्नाचो अर्थ देव तुका दितलो तुज्या बरेपणा खातीर. पळय हांगासर तें देवूच फाराव्याच्या बरेपणा खातीर फावो ती जाप दितलो. तर तो एक साधन मात्र, तो एक इन्स्ट्रुमेंट मात्र. देव फाराव्याक बरी भलायकी, बरो संदेश दिवचे खातीर जुजेक एक हातेर कशें वापरता म्हूण जुजे फारावेरायाक स्पश्ट सांगता. ताचें थंय आसा खालतेपणू, ताचें थंय आसा नम्रता. आनी त्या देखून तो म्हणटा, हांवें अर्थ दिवचो न्ही, बगार देवानच अर्थ दिवचो जावन आसा. आतां हांगासर जुजे एक देवाचो प्रावादी कशें दिसून येता. फाराव्यान ताच्या मनशांक विचारलें, पूण तांकां कोणाकी जाप दिवंक जावना. पूण आतां हांगा जुजे देवाचो प्रतिनिधी कशें येता आनी म्हणटा, हांवें अर्थ दिवचो न्ही, बगार देवान. दुसऱ्यान मोगाळ भोवन निबडिनो, जुजे एक रिस्क घेवंक तयार आसा. तो म्हणटा पळया, देवाच्या बेसावान तुज्या स्वप्नाचो अर्थ सांगता आनी देवूच तुज्या बरेपणा खातीर हो अर्थ सांगतलो. म्हळ्यार आपणाचो जीव रिस्केर घालून तो सोपान सांगूंक वेता. मात्र न्ही, देवाचेर तो बरवसला आनी देवूच म्हाका ह्या स्वप्नाचो अर्थ दितलो म्हणून तो थंयसर देवाचेर आपणाची पातयेनी तो उसारता. मुखार कितें जालें पळया, तेन्ना फारावो जुजेक सांगूंक लागलो, म्हज्या स्वप्नांत हांव नील न्हंय लागीं उबो आसलो. न्हंयतावन 7 गायो पुश्ट आनी सोबीत वयर सरल्यो आनी चिवया मदें सोरोंक लागल्यो. उपरांत हेर 7 गायो नित्रांनी बागेट्यो आनी विद्रूप वयर सरल्यो. त्या जिन्साच्यो विद्रूप गायो सगळ्या इजिप्तान हांवें पळोवंक नात. बागेट्या आनी विद्रूप गायांनी पयलींच्या पुश्ट गायांक ग्रास इलो. त्यो तांच्या पोटा भितर गेल्यो जाल्यार गेल्यात म्हूण कळनातलें. थोडे फावटी आमी म्हणटा पळया, कितलें केल्यार आंगाक लागना म्हूण. तशें ह्या सुक्या बागेट्या गायांनी पुश्ट गायांक केलां जाल्यार तांणी केलां म्हणून कळनातलें. कित्याक त्यो आदल्यो परीच विद्रूप दिसताल्यो. तितल्यार म्हाका जाग जाली. म्हाका आनी एका स्वप्नांत एका देंठाक वाडलेल्यो 7 अखंड आनी पिक्यो कोणश्यो हांवें पळयल्यो. तांचे उपरांत उदेंतीच्या वाऱ्याक पोल जाल्ल्यो आनी सुकून गेल्ल्यो कोणश्यो आयल्यो. पोल कोणशांनी 7 अखंड कोणश्यो गिळून सोडल्यो. ज्योतिशांक हांवें हें सांगलें, पूण हाचो अर्थ दिवंक तांचे पैकी कोणूच सोंकलो ना. आतां मोगाळ भोवन निबडिनो, जुजे फाराव्याचें सोपान सांगूंक मुखार सरला, वा ताणें देखिल्ल्या स्वप्नाचो अर्थ दिवंक मुखार सरला. आतां
जर जुजे निजाकी देव असो प्रवादी जाल्यार ताणें दिवचो अर्थ खरो जावंक जाय. कित्या द्वितीनियम पुस्तकांत अशें बरयलां पळया, चॅप्टर 18 वळी 20 आनी 1 तावन 20 आनी 2. द्वितीनियम चॅप्टर 18 वर्स 21 to 22. 21 वळ पळया. तूं तुजे इतल्याक हें सवाल विचारूंक पुरो, सर्वेस्पर खंयचें उतर उलयलां वा ना म्हूण हांवें कशें समजूचें? एक प्रवादी सर्वेस्पराच्या नांवान उलयतना ताणें बसयल्लें घडीत घडनातल्यार वा उलयल्लें उतर सिद्ध जायनातल्यार तो सर्वेस्पराची वाणी न्हय म्हूण लेखचें. प्रवादी हंकारान उलयला तुवें ताका भिवची गरज ना. तर देवाचो प्रवादी तो खरो जाल्यार ताणें सांगलेले प्रमाणे जायचें, नाजाल्यार तो ताच्याच बोलचांतलें उलयला. भोवन आनी भयणीनो, कशें देवान राय अभिमलेकाक सोपान दिल्लें आनी त्या मुखांतर अब्रामाच्या बायलेक पाटी दिवंक सांगिल्लें, तशेंच हांगा देव फरव्याक एक सोपान दिता आनी त्या सोपना मुखांतर तो एक विशेष अर्थ, एक संदेश दिवंक आशेता. आतां जें कितें ताका सोपान पडलें तो जुजेक सांगता. आतां जुजेक सांगतना एक सर्तीक विवर तो थंय कुडशिता. खंयचें म्हूण तुमी पार्क केलां गे? तो म्हणटा पळया, बागेट्यो आनी विद्रूप गायो वयर सरल्यो, त्या जिन्साच्यो विद्रूप गायो सगळ्या इजिप्तान हांवें पळोवंक ना, तसल्यो गायो हांवें पळोवंकच ना. म्हणटना त्यो कितल्यो विद्रूप दिसताल्यो, कितल्यो बागेट्यो आसल्यो म्हणून आमी हांगासर समजून घेवं येता. तो देवाचो प्रतिनिधी जाल्यारय ताकाच ताणें देखिल्ल्या स्वप्नांचो अर्थ कळीत ना. पळया आतां मुखार कितें जालें पळया. 25 to 36 जुजे स्वप्नांचो अर्थ सांगता आनी मुखार त्या स्वप्नाच्या अर्थाक लागून कितें करूंक जाय म्हूण तो सांगता. जोसेफ इंटरप्रेट्स द ड्रीम अँड सजेस्ट अ कोर्स ऑफ एक्शन. 25वी वळ. जुजे फराव्याक म्हणा लागलो. फराव्याक पडुल्ल्या दोनी स्वप्नांचो अर्थ एकच. देवान करूंक चिंतलां तें ताणें फराव्याक कळयलां. 7 पुश्ट गायो म्हळ्यार 7 वर्सां आनी 7 अखंड कोणश्यो म्हळ्यार 7 वर्सां. उडास दवरा, 7 सोमको रिपीट जावचें. तांचो अर्थ एकच. तांचे फाटल्यान वयर सरल्यो बागेट्यो आनी विद्रूप गायो आनी तशेंच उदेतीच्या वाऱ्याक पोल जाल्ल्यो आनी सुकून गेल्ल्यो कोणश्यो म्हळ्यार दुकोळाची 7 वर्सां. हांवें हाचे आदीं परव्याक सांगिल्ल्या प्रमाणे देवान करूंक चिंतलां तें ताणें फराव्याक कळयलां. सगळ्या इजिप्त देशांत भरपूर समृद्धीची 7 वर्सां येतेली. तांचे फाटल्यान दुकोळाची 7 वर्सां. तेन्ना इजिप्त देशांतले सगळे समृद्धीची विसर पडटली आनी दुकोळ देशाचो नाश करतलो. दुकोळ इतलो कठीण आसतलो की देशांत समृद्धी आसली म्हणून उगडास लेगून उरचो ना. फराव्याक 2 फावटी सोपण पडल्याचो अर्थ हो. ह्या विशयंत देवान निर्धार घेवन जाला आनी हो निर्धार बेगीनच जारी करतलो. देखून आतां फराव्यान एक बुदवून आनी जाणट्या मनशाक विंचून काडूंक जाय आनी इजिप्ताचो कारभार ताच्या हातांत दिवंक जाय. हेर कारभाऱ्यांकय फराव्यान नेमूंक जाय आनी समृद्धीच्या 7 वर्सांनी जाल्ल्या पिकाचो 5तलो 1 वांटो लोकां कडचो वसूल करूंक जाय. फुडल्या सुबाम वर्सांनी जातलें तें पीक ते कारभारी जमो करून दीत आनी फराव्याच्या आदेशाखाल
शहरांनी तें दस्तान करून दीत. इजिप्तचेर 7 वर्सांचो दुकोळ येतना हो खाणावरो उपकाराक पडतलो आनी दुकोळा वरवीं देशाचो नाश जावचो ना. भोवन आनी भयणीनो, जुजे स्वप्नाचो अर्थ हांगासर सांगता. तवळो तो हांगासर म्हणटा की देवान फाराव्याक अशें कळीत केलां म्हूण. देवान करूंक चिंतलां तें ताणें फाराव्याक कळयलां. कित्याक हें? कित्याक म्हळ्यार मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, देव जावन आसा संवसारांतल्या सकड रायांच्यागी उंच आनी संवसारांतले राय ताचे प्रतिनिधी. आनी परत्यान तो देवान अशें सांगलां, देवान तशें सांगलां म्हणचे मुखांतर कितें करता? आपणाचो एक नीज देव, सर्वेस्पर देव ह्या इजिप्तांतल्या सकड मुर्ती देवाच्या की व्हरतो. आतां हे 7 पुश्ट गायो समृद्धीचे संकेत आनी 7 बागेट्यो गायो दुकोळाचो संकेत. तशेंच दष्टपुष्ट कणश्यो आनी पोल जाल्ल्यो कणश्यो. आतां पळय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जुजे केवल स्वप्नाचो अर्थ सांगता मात्र न्ही, जे कितें अर्थांत लिपोवन आसा तें पाळूंक तो एक्शन प्लॅनय सांगता. आनी कसलें एक्शन प्लॅन? एक जाणट्या गव्हर्नराक नेमिजे, एका कारभाऱ्याक नेमिजे. पळय हांगासर 33, फाराव्यान एका बुदवोन आनी जाणट्या मनशाक वेंचून काडूंक जाय आनी इजिप्ताचो कारभार ताच्या हातांत दिवंक जाय. चिंत्या, राय प्रेसिडेंट जाल्यार ताच्या सेवकान प्रायम मिनिस्टर कशें काम करचें, खाणा वरवीं वट्ट करचें. त्या उपरांत पळया, हेरां कारभाऱ्यांकी फाराव्यान नेमूंक जाय म्हळ्यार रिजनल सुपरवायझर्स. खाणा वरवीं वांटिचें न्ही गी, कशें वांटचें? ताचे उपरांत पळया, समृद्धीच्या 7 वर्सांनी जाल्ल्या पिकाचो 5सांतलो 1 वांटो लोकां कडचो वसूल करूंक जाय. एक टॅक्स ताणें दिजे म्हूण सांगलें. आनी टॅक्सा मुखांतर आयिल्ले पयशे भितर घालचे न्ही, बोलाक ती दानां वट्ट करून दवरूंक जाय आनी दुकोळाच्या काळार आमी तें वापरूंक जाय. आनी उपरांत तो म्हणलो, फुडल्या सुबाम वर्सांनी जातलें तें पीक ते कारभारी जमो करून दीत आनी फारावेच्या आदर्शकाल तें दास्तान करून दीत. कित्याक मुखार बरगोळ येवचो आसा, त्या दाळा तांकां खाण जायचें न्ही, त्या खातीर. आतां ह्या अध्यायेचो आनी एक वांटो, 11 वांटो म्हूण सांगता. थंयसर आमकां बायबलांत वाचूंक मेळचे प्रमाणे इजिप्तांत जुजेचो अधिकार म्हणून बरयला, वा कशें जुजे इजिप्तांत फाराव्या उपरांतलो जागो घेता हें आमी पळयतले. जोसेफ बिकम्स द विजियर ऑफ इजिप्ट इन अ पब्लीक सेरेमनी. ही उतरां फाराव्याक आनी ताच्या सगळ्या परिवाराक बरी दिसली. फारावो तांकां म्हणालो, देवाच्या आत्म्यान भरलेलो असलो एक मनीस आमकां खंय मेळत. उपरांत फाराव्यान जुजेक सांगलें, देवान तुका हें सगळें दाखोवन दिलां, देखून तुजे तितलो बुदवंत आनी जाणटो मनीस हेर कोणूच ना. तुमचो जातलोय म्हजो प्रधान कारभारी आनी सगळी म्हजी परजा तुजी आज्ञा पाळटली. सिंहासनाक लागून मात्र हांव तुजे प्रास व्हरतो. आनी फुडें उलोवन फाराव्यान म्हळें, आपले हांव तुका सगळ्या इजिप्ताचो अधिकारी करता. फाराव्यान आपल्या बोटाची मुदी काडली आनी ती जुजेच्या बोटाक घाली. रस्माची मुस्तायकी ताका न्हेसयली आनी ताच्या गळ्याक भांगाराची सरपळी घाली. आपल्या दुसऱ्या रथाचेर ताका बसयलो आनी परिवाराच्या मनशांनी म्हळें, आब्रेक
हे परी ताणें ताका सगळ्या इजिप्ताचो अधिकारी केलो. आतां हांगासर आमकां पळोवंक मेळचे थोडे विशय आमी सविस्तार रितीन समजूंक प्रयत्न करया. हांगासर आमी पळोवचे प्रमाणे झुजेक फाराव्याचो प्रधान कारभारी जावन नेमला. आतां असली एक जबाबदारी घेवंक तो तयार आसलो गी, खंडीत जावन तयार आसलो. कितें म्हळ्यार असली तयाराय ताची येदोळूच जाल्या. पोतिफराच्या घरा तो आसलो आनी थंयसर ताचें घर कशें सांबाळचें म्हणून तो शिकला. मात्र न्हय जैलांत आसलो. जैलांत आसतना जैलांतल्या उरिल्ल्या कैदींची कशी जतन करची म्हणून तो शिकलो. आनी अशें देव खंयचेय एक मिसांव एका व्यक्तीक दितना बेश्टेंच दिना. ताका तयार करता आनी उपरांत तो आपयता आनी ते मिसांव जारयेक हाडच्याक कसली गरजेच्यो संगती ताका जाय, जावं पुरो जाणवाय, जावं पुरो हेर कसलीं तालंतां स्किल्स तें तो ताका दिता. आतां प्रवाद्यांक जावं पुरो रायांक जावं पुरो आमी घेतिल्ल्या वेळार तो तांकां आपयता आनी आपयल्ले उपरांत तो तांकां सत्तेन भरता. ही कॉल्स एंड देन ही एम्पावर्स द कॉल्ड. आपयल्ल्यांक तो ताच्या सत्तेन तो भरता. आतां हांगासर त्या एका पब्लीक सेरेमनींत तो ताका आपणाचो कारभारी जावन नेमता आनी 3 संगती तो ताका दिता. एक, आपल्या बोटाची मुदी ताणें काडली आनी झुजेच्या बोटाक घाली. रस्माची मुस्तायकी ताका न्हेसयली आनी गळ्याक भांगाराची सरपोळी घाली. हांगासर पवित्र पुस्तकाच्या मुळांत फूट नोट जावन बरयलां पळया. मुदी आनी सरपोळी अधिकाराची खुणा म्हूण. आतां हाचो अर्थ कितें? फॅरोस पर्सनल रिंग वाका सिग्नेट रिंग म्हणटात. आतां ह्या त्या मुदयेंत ताची सील आसली आनी थोडे फावटी कितें करताले की म्हळ्यार सील म्हळ्यार रायाची मोर जावन हेंच रिंग वापरचें आसलें. म्हणटना ताची ती पर्सनल सील आसचें तें डॉक्युमेंट तें जाता. फॅरोस पर्सनल रिंग वा ताका सिग्नेट रिंग म्हणटात. आतां ह्या मुदयेकच एक सील आसली, रायाची पर्सनल सील, आनी तीच सील तांणी वापरची आसली. आनी जर त्या रायाची सील आसा तें दस्तवेज रायाचेंच वैयक्तीक दस्तवेज जाता. आनी आतां असली एक मुदी फारावो झुजेक दिता म्हणटना झुजेक एक अधिकार मेळटा. कसलो अधिकार? जे कितें ताणें ह्या दिसांनी वट्टू करूंक आसा ते वस्तू, मात्र न्हय ताका लगती जाल्ले डॉक्युमेंट ताणें रायाच्या नांवान घेवंक जाता. तसलो एक अधिकाराचो अधिकार ताका थंयसर मेळटा. दुसरें, नोवी मुस्तायकी. हांगासर कितें सांगलां? रस्माची मुस्तायकी. कितें म्हळ्यार ताच्या नव्या हुद्द्याचो एक संकेत, न्यू स्टेटस. येदोळ म्हणसर तो थंयसर गुलाम जावन आसलो, कैदी जावन आसलो, पूण आतां तो रायाचो कारभारी म्हणटना ताका नवें नेसण न्हेसयतात. याजकी दिक्षा मेळटना जाल्यार ताका दियोकनाची मुस्तायकी आसली कारणान याजकी मुस्तायकी न्हेसयतात. कित्याक थंयसर ताका ती एक नवी ताची जिनी रीत ताका मेळ्ळ्या त्या देखून. आतां भांगाराची चेन वा सरपोळी कितें म्हळ्यार एक नेकलेसा टायपार आनी प्रतीक जावन जे कोणें राज्याच्या बरेपणा खातीर विशेष देणगी दिल्या तसल्यांक हें एक इनाम जावन मेळटालें.
कशें आमी स्पोर्ट्सांत विन जाल्ल्यांक मेडल घालतांगी त्या टायपार म्हळ्यार तांची काणीक तांची देणगी तांचें साधन वाखणून तांकां दिवचें एक पुरस्कार. आतां फाराव्याचो कारबारी म्हणटना ताका फाराव्या उपरांतलो अधिकार म्हळ्यार रायाच्या आस्थानांत कोण पुरा मिनिस्टर आसले पळया तांच्या सगळ्यां वयर तो मॅनेजर. ल्हान आसतना तो ताच्या भावांचो एकलो कबडदार जावन आसलो, मॅनेजर जावन आसलो, ओवरसियर जावन आसलो. आतां कितें जाता तो रायाच्या आस्थानांत आसच्या हेर सकडांचो कारबारी जाता आनी ह्या खातीर ताका असली एक हुद्दो मेळ्ळा म्हूण दाखोवचे खातीर राय कितें करता आपल्या दुसऱ्या रथाचेर बसयलो आनी परिवाराच्या मनशांनी ताका म्हळें आब्रेक आनी ताका त्या रथाचेर बसोवन तो सगळ्या शेरांनी भोंवडायता आनी असल्या संदर्भार लोक ताका म्हणटा की आब्रेक म्हणून. आब्रेक म्हळ्यार हो एक इजिप्त गांवचो शब्द. हांवें म्हळें सुरवेरच ह्या चॅप्टरांत इजिप्त गांवचे शब्द आसात म्हणून आनी हांगा आनी एक शब्द आयला आब्रेक म्हणून. आब्रेक म्हळ्यार मेक वे, वाट कर वा एटेन्शन, जागो जा वा भावधनी दिंबी घाल म्हळ्यार ह्या नव्या अधिकाऱ्याक विधेयपण दाखोवन करची एक रीत, एक पाळची रीत. आतां मुखार कितें जालें पळया. उपरांत फाराव्यान जुजेक सांगलें हांव फारावो पूण तुजी कबलात नासता. सगळ्या इजिप्तांत कोणूच आपले हात पाय हालोवचो ना. आनी फाराव्यान जुजेक जाफेनात पानेया म्हूण नांव दिलें आनी ताका ओनाच्या याजका पोतिफाराचे दुवे आसेनात लागीं लग्न करून दिलो. आतां ताचें स्टेटस बदलला, ताचें जीवन मट्ट बदललां. येदोळ तो कैदी आसलो, गुलाम आसलो, आतां रायाचो कारबारी जाला आसता ताचें नांव तो बदलिता आनी ताका एक नांव तो दिता जाफेनात पानेया. अर्थ इतलोच की गॉड सेज ही इज लिव्हिंग. देव म्हणटा तो जियेता म्हणून. आतां पवित्र पुस्तकान आमी पळयलें जाल्यार नांव बदलिल्लीं जायतीं गणितां आसात आनी ह्या गणिता मुखांतर देव एका व्यक्तीचें नांव बदलिता कित्याक ताचें मुखलें जिवीत आनी एका रितीचें आसा म्हूण दाखोवचे खातीर. येदोळूच आमी पळयलां अब्राम आसलो अब्राहाम जाता आनी अशें नांव बदलूचे मुखांतर तो राष्ट्रांचो बापूय जातलो म्हणून देव सुचायता. जेनेसीस चॅप्टर 17 वर्स 5. तशेंच अब्राहमाची बायल साराय आसली सारा जाता आनी ह्या मुखांतर ती रायांची आवय जातली म्हणून देव तिका थंयसर सांगता. जेनेसीस चॅप्टर 17 वर्स 15 to 16. त्या उपरांत आमी पळयलें जाकोबाचें नांव बदलिलें आनी ताका इस्रायल म्हणलें नांव दिलें. इस्रायल म्हळ्यार देवा लागीं झगडचो आनी मात्र न्ही 12 कुळयांचो बापूय तो जावंक आसलो. 12 कुळी म्हळ्यार एक राष्ट्राचो तो पुर्वज जावंक आसलो. आतां हांगासर जुजेचें नांव कोण बदलिता? फारावो राय बदलिता आनी ताका गुलामातावन कारबारपणाचें एक काम तो दिता. अशें मुखार आमी नांवां बदलूचें आमकां दिसून येता त्या वेळार आमी तें पळोवया. एक गणीत तुमकां सांगता. किंग नेबुकदनेझर बाबिलोनाचो राय नेबुकदनेझर दानियेलाक आपणाच्या आस्थानांत एक मिनिस्टर कसो नेमता आनी ताका बेल्तेसेजार म्हूण नांव दिता. तें दानियेलाच्या ग्रंथाच्या 4थ्या अध्यायाच्या 1 ते 5 वळींनी आमी वाचता. तशेंच जेजून कितें केल्लें? सिमियांव आसलें ताका पेद्रू म्हूण नांव दिल्लें. पेद्रू म्हळ्यार खडाप आनी अशें तो पयलो पापसाहेब जाल्लो जेजूचो प्रतिनिधी ह्या संवसारी जाल्लो आमी पळयता. आनी त्या पापसाहेबाच्या जाग्यार येवच्या हर एक पापसाहेब कितें करता? ताची विंचोवण जाल्ल्या वेळार तो आपणाचें नांव बदलिता. तशें
ताच्या त्या एका जिवितांत अनेक रितीचे ताका जीवन क्रम फावो जाल्लें आमकां तातूंत दिसून येशें तो करता. आतां फाराव्यान ताका नांव बदलिलें मात्र न्ही, ताका एक विशेष अधिकार दिलो मात्र न्ही, एक जबाबदारी दिले मात्र न्ही, आतां ताका एक कुटामी ताणें फावो केलें. कितें म्हळ्यार ताका ओनाच्या याजका पोतिफराचे दुवे आसे नाता लागीं लग्न करून दिलें. आसे नात म्हळ्यार बिलॉंगींग टू द गॉडेस नीत. नीत म्हणच्या देवतेक लक्ती जाल्लें म्हूण अर्थ येता. आतां ही आसे नात ओनाच्या याजका पोतिफराची दू म्हळ्यार जुजेचो मांव एकलो याजक जावन आसलो. आतां हांगासर पळया, इंग्लिशांत आमी पळयतना पोतिफेरा जाता. POTIPHERA. हाच्या पयलें आयिल्लो पोतिफरा, पूण हांगा पोतिफेरा. तो थंयसर याजक न्ही, पूण हांगासर हो याजक आनी ताच्या दुवे संगता जुजेचें काजर जाता. आनी हो पोतिफरा रा देवाचो एक याजक, एक पुजारी म्हूण आमी सांगयता. आनी ताचें देवाळ ओन म्हणच्या जाग्यार आसलें. त्या देखून आमी ताका म्हणटा ओनाच्या याजका पोतिफराचे दुवे आसे नाता लागीं लग्न जाल्लें. आतां हांगासर पळया, दुसऱ्या कोणाय बायलांचे जावं दी, दुसऱ्या खंयच्याय भुरग्यांची जावं दी नांवां नात, दोगा भुरग्यांची नांवां मुखार येतात. तशें म्हणटना आमी कितें करूंक समजूं येता, जुजेक एकच बायल आसली. ताका जाकोबा बरी, ताच्या बापाय बरी सौगा बायलो नातल्यो, बागार एकच बायल आसली म्हणून. आनी एक गजाल कितें म्हळ्यार ओनाच्या याजका पोतिफराचे दुवे आसे नाता म्हणचें नांव परत्यान परत्यान येता. म्हणटच तें कुटाम आनी तो पोतिफरा सिंपल ऑर्डिनरी मनीस न्ही, गरजेचो प्रमुख मनीस म्हणून हातून आमी समजून घेवं येता. आतां मुखार आमी पळयतना 46 to 57 इजिप्तांत फाराव्याचो प्रधान कारभारी जावन जुजे कितें करता तें आमकां पळोवंक मेळटा. जोझफ्स लायफ एज द ग्रँड विजियर ऑफ इजिप्त कितें जाता तें आमी पळोवया. इजिप्ताच्या राया फाराव्याचे सेवेक लागतना जुजेक 30 वर्सां प्राय. जेजू आपणाचे मिसांव सुरू करतना 30 वर्सां प्राय. हांवें सुरवेर सांगलें उडास आसा मू कशें जुजे जेजूची एक सावळी जाता गे म्हणून. तुमी हांव चिंता तुवें होमवर्क केला म्हणून हांव क्रेक सांगता तें जायत गे. आतां जुजे फाराव्याच्या रावळेरतावन भायर सरलो आनी सगळो इजिप्त देश भोंवलो. सो ताणें पयलें काम केल्लें कितें म्हळ्यार तो सगळो गांव भोंवता. आस्थानान बसून तशें करा अशें करा म्हणून तो ऑर्डर दिना, बदलाक फर्स्ट हँड इन्फॉर्मेशन तो जोडटा. समृद्धेच्या 7 वर्सांनी सुबाम पीक जालें. त्या वर्सांनी जाल्लो खणावरव ताणें शेरांनी जोमो केलो. हर एका शेरांत ताचे भोंवतणी आसलेल्या शेतांनी जाल्ली दाणी ताणें जोमो केली. दर्याचे रेवे पुरी रास रास दाणी जुजेन दास्तान केली. ही रास इतली व्हड आसली की तिचे मेजाप ताणें बंद करचें पडलें, कित्याक ती मेजूंक कोणाच्यानी जालें ना. सो सुरवेर कितें करतालो तो, हर एक दाणी मेजतालो. एकाउंटेबिलिटी, ट्रान्सपरन्सी, लेख आसा. पूण उपरांत कितें जालें, इतली दाणी रास पडली की ताका मेजूंक जालें ना. ताणें तें बंद करचें, ताणें मेजचें बंद केलें, स्टोर करूंक सुरू केलें. दुकाळाची वर्सां सुरू जावचे आदीं जुजेक 2 पूत जल्मले. कितें ते ओनाच्या याजका पोतिफराचे दुवेन आसे नातान तांकां जल्म दिलो. हांवें म्हळें पळया, हांचें नांव परत्यान येता म्हणून हांगासर परत्यान आयलें. आपल्या मलगड्या पुताक जुजेन मानासे म्हूण नांव दवरलें. ताणें म्हळें, देवान सर्व म्हजे कश्ट आनी म्हज्या बापायचें घराणें हांवें विसरशें केलां. आपल्या दुसऱ्या पुताक ताणें एफ्राहीम म्हूण नांव दवरलें. ताणें म्हळें, म्हज्या खंतीच्या गांवांत देवान म्हाका फळां बरीत केला. इजिप्तांत
जुजेच्या हाताखाल ग्रेस्त काही दाना आणि फळांच्या रुपार मात्र वाढले नाही, ताचे कूट आम्ही समृद्धी झाले. आणि हांगसर आम्ही समजून घेवच्या प्रमाणे ताच्या बायलेन आसेनातान ताका दोगां चिरक्या भुरग्यांक दिले. आणि पयल्या भुरग्याक ताणें मानस्से म्हणून नांव दिलें. आणि मानस्से नांवाचो अर्थ असो सांगला की देवान सर्व म्हजे कश्ट आणि म्हज्या बापायचें घराणें हांवें विसरशें केलां. पळया, हांगसर तो इजिप्तांत सोंसल्या कश्टां विशीं उल्लेख करना, बदलाक आपणाच्या बापायच्या घरां आसतना सोंसले कश्ट तो उल्लेख करता. आनी ते कश्ट म्हाका विसरूंक देवान फावो केला म्हळ्यार आमी समजून घेवं येता की इजिप्तांत सोंसुल्ल्या कश्टांच्या की ताणें ताच्या भावांच्या हातांत हांव सोंसले कश्ट चड आसात. आनी त्या भुरग्याच्या नांवा मुखांत्र तो म्हणटा की देवान म्हाका आतां ते कश्ट विसरशें केल्यात म्हूण. दुसऱ्या पुताक ताणें दिल्लें नांव आसा एफ्राहीम. आनी ताचें नांव हांगसर आमकां वाचूंक मेळचे प्रमाणे म्हज्या खंतीच्या गांवांत देवान म्हाका फळां बरयत केला. God has made me fruitful in the country of my misfortune. हांगसर हांव एक गुलाम जावन आयिल्लो, पूण जाल्यार देवान म्हाका फळां बरयत केलां. आतां जुजे म्हणटा देवान म्हजे सर्व कश्ट म्हज्या बापायचें घराणें हांवें विसरशें केलां. म्हळ्यार जुजेन आदलें घडीत विसरूंक प्रयत्न केला, मात्र न्ही तो ताच्या भावांक भोगसूंक आतां आयतो जाला. आनी तें कार्यरुपाक येवचें आमकां मुखल्या अध्यायांत वाचूंक मेळटा. मुखार आमी पळयता 50 वळींत समृद्धीची 7 वर्सां इजिप्त देशांत सोंपली. जुजेन सांगिल्ले प्रमाणे दुकोळाची 7 वर्सां सुरू जालीं. सर्व देशांनी दुकोळ पडिल्लो, पूण इजिप्त देशांत खाण आसलें. उपरांत इजिप्तांतय खाण उणें जालें आनी लोकान खाणा खातीर फाराव्याक बोब मारली. तेन्ना फाराव्यान सर्व इजिप्तकारांक म्हळें वसा जुजे लागीं आनी तो कितें सांगता तें करा. सगळ्या देशांत दुकोळ पडिल्लो देखून जुजेन सर्व तुपीं उक्तीं केलीं आनी इजिप्तकारांक दानी विकली. पूण दुकोळाची कठिनाई इजिप्तांत सडत आयली. सगळ्या संवसाराचो लोक जुजे कडची दानी मोलाक घेवंक इजिप्ताक आयलो, कित्याक सगळ्या संवसारार दुकोळ कठीण जाल्लो. आतां जुजेन सांगलेले प्रमाणे समृद्धी अखेर जाली 7 वर्सांची. आतां दुकोळ पडलो. दुकोळ त्या गांवांत मात्र न्ही, सगळ्या संवसारांत. कशें कोविड-19 कोरोना व्हायरस सगळ्या संवसाराक विस्तारला गे तशें हांगासर जालां. आतां थंयच्या त्या कालाच्या परिस्थिती विशीं एक फॅरो ऑफ डिज्युसोल हे एक दस्तावेज आसा आनी तातूंत अशें बरयलां, तें हांव तुमकां वाचून सांगता. टू लेट यू नो, I was in distress on the great throne, and those who are in the palace were in heart's affliction from a very great evil, since the Nile had not come in my time for a space of 7 years. हे रायन एकल्यान बरोवन सोबिबर तो म्हणटा 7 वर्सां हे कश्ट आसले. हांव आस्थानार बसून आसलो जाल्यार हांव दुखी नासलो आनी आस्थानांत आसले सकड बेजारायन आसले, कित्याक येदो व्हडू दुकोळ गांवांत पडिल्लो. ग्रेन वॉज स्कॅन्ट, फ्रुट्स वर ड्रायड अप, एंड एवरीथींग दॅट वी ईट वॉज शॉर्ट. खावंक कांयच नातलें, दानी नातलीं, फळांय नातलीं. खाणाचो तत्वार आयलो. एवरी मॅन रॉब्ड हिज कंपॅनियन. खाण ना म्हणटाना कितें जाता, एकलो आनी एकल्याचें सोरता. सोरपणां, खुणी. दे मूव्ड विदाउट गोईंग एहेड.
द इन्फंट वॉज वेलिंग, भुरगीं रडतालीं. द यूथ वॉज वेटिंग, तरणाटे राखताले. द हार्ट ऑफ द ओल्ड मॅन वॉज इन सॉरो, प्रायस्तां दुखीन भरिल्लीं. देयर लेग्स वर बेंट, तांचे पाय बागवल्ले. क्राउचिंग ऑन द ग्राउंड, धरणीकच बागवल्ले. देयर आर्म्स वर फोल्डेड, हात बांदल्ले. द कंट्रीज वर इन नीड, हर एक देश गरजेंत आसलो. द टेम्पल्स वर शट अप, देवळां बंद जाल्लीं. द सँक्च्युरीज हेल्ड नथिंग बट एअर, एव्हरीथिंग वॉज फाउंड एम्प्टी. एका रितीन आतांच्या संवसारांत आमी दिश्ट गेले जाल्यार अशेंच आसा. ह्या कोरोना पिडे वरवीं आनी त्या काळार दुकाळा वरवीं अशें थंयसर घडिल्लें. आनी हांगासर कितें म्हणटा पळया हो फाराव राय, वसा जुजे लागीं आनी तो कितें सांगता तें करा. असलींच उतरां आमकां नव्या तेस्तामेंतांत वाचूंक मेळटात. जुआंवचो वांजेल 2 अध्याय 5व्या वळेन. काना शाराच्या त्या लग्न माटवांत वायन उडप पडिल्ल्या वेळार मोरी थंयसर आसलेल्या साकरांक म्हणटा, जें कितें तो सांगता तें तुमी करा. वसा जुजे लागीं आनी तो कितें सांगता तें तुमी करा. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, पोरनो तेस्तामेंत आनी नवो तेस्तामेंत आमी सांगाता वाचल्यार मात्र तांतली ग्रेस्तकाय आमकां कळटा. मात्र न्ही, दोनांचोय अर्थ समजूंक आमकां बरें जाता. ना म्हाका पोरनो तेस्तामेंतच जाय, नवो तेस्तामेंत नाका. ना म्हाका पोरण्या तेस्तामेंतांत असलीं पुरा गडितां वाचूंक जातात तें नाका, म्हाका गरज ना. खंय पळयल्यार खुनी, खंय पळयल्यार मर्डर, रेप असल्यो पुरो संगती आसात, म्हाका नवो तेस्तामेंतच जाय म्हूण सांगल्यारय जायना. दोनी आमी सांगात घेवन शिकल्यार मात्र दोनांचो अर्थ आमकां समजूंक साध्य जाता. कित्याक पोरनो तेस्तामेंत नव्या तेस्तामेंतांत संपूर्ण जाला आनी नवो तेस्तामेंत पोरण्या तेस्तामेंतांत लिपोवन आसा. हें आमी उडासाक दवरचें. आतां हांगा आनी एक वळ पळया, 50 आनी 7 11ची वळ. सगळ्या संवसाराचो लोक जुजे कडची दानी मोलाक घेवंक इजिप्ताक आयलो, कित्याक सगळ्या संवसारार दुकोळ कठीण जाल्लो. आतां ही एक वळ मुखल्या अध्यायक कनेक्शन हाडटा. मुखलो अध्याय खंयचो? जुजेचे भाव इजिप्ताक येतात. सो जुजेचे भाव इजिप्ताक येयचे जाल्यार कारण कितें? हाडे कारण हांगा आसा. जुजे कडची दानी मोलाक घेवंक इजिप्ताक आयिल्लो, कित्याक थंयसर कठीण दुकोळ आसलो. तर मुखल्या अध्यायांत जुजेचे भाव इजिप्ताक आयिल्ल्या वेळार कितें घडता तें आमी शिकतले. तो अध्याय तुमी वाचून आयलो जाल्यार मुखल्या क्लासीक व्हडू आदार जाता. तर आतां एक मागणें करून ही क्लास आमी आखेर करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मोगळा बापा, आयच्या ह्या दिसा खातीर, ह्या वेळा खातीर आनी ह्या बायबल क्लासी खातीर आमी तुका अर्गां दिता. प्रत्येक जावन जुजे कशें एक कैदी आसलो, गुलाम आसलो, इजिप्तांत फाराव्याचो कारभारी जावन अधिकाराक येता म्हूण आमी पळयलें. जुजेन हर एक घडीत तुज्या मार्गदर्शनाखाल चलता म्हूण मानून घेतलें आनी त्या घडितांत तो शिकलो, त्या घडितांचो ताणें फायदो उठयलो. तशेंच आमच्या जिवितांत जें कितें बरें आसा, जें कितें वायट घडटा, त्या हर एका घडितांत आमी शिकूंक, खालते रावूंक, तुका प्रामाणीक रावूंक आमकां तुजो आदार दी. तूं कोणाकय आपयतना, खंयच्याय कामाक तूं ताका तयार करताय. जाय आसली तालेंतां, साहेत, माहेत तूं तांकां दिताय. तशेंच आमी तें स्विकार करच्याक आयती कर. कशें जुजे समृद्धी आसतना दानी वट्टू केली आनी ती दानी ताणें दुकोळ पडिल्ल्या वेळार लोकांक वांटली, तशेंच आमचें तें बरेंपण आसतना, आमचें तें ग्रेस्तकाय आसतना, आमचें तें वेळ आसतना, आमचें तें सकत आसतना, आमचें तें तालेंत आसतना
ती भरपूर रितीन उपयोग करूं हेरांच्या फायद्याक बोलसूं आनी त्या मुखांतर तुका महिमा दिवंक तूं आमकां आदार दी. उपरांत जायनतल्या वेळार आतां शिकता आतां करता म्हूण सांगूंक आमकां जायना. बदलाक केदाळा तसलो अवकाश आसा त्या अवकाशाचो आमी भरपूर फायदो जोडूंक आमकां तुजें बरें मोन दी. कशें जुजे सर्व संगतींनी तुका प्रामाणीक रावलो विश्वासी रावलो तसलें विश्वासीपण आमकांय तूं दी. फाराव्याचो कारबारी जालो जाल्यार ग्रेस्तकाय आसली जाल्यार अधिकार हातांत आसलो जाल्यार तो तुजे तावन पयस गेलो ना. केदीकच तुका अविधेय जावन सोल्लो ना. तशें हांवें पुग्या बरे संतोशांत ग्रेस्तकायेंत वाऱ्यार उबो नासतना आनी बेजाराय पिडा मरण दूख आयिल्ल्या वेळार पुग्गो पुटले बळे धर्नीक शेवटन आसतना समाधानाचें समतोलीत जीवन जिवंक तूं म्हाका आदार दी. असलें बॅलन्स म्हज्या जिवितांत हांवें पाळूंक म्हाका तूं आदार दी. ह्यो सर्व संगती हांव म्हज्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करतना त्या प्रयत्नाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. ह्या क्लासीन भाग घेतल्या सगळ्यांक तुज्या बेसांवांनी बळ. तुज्या उतराची अध्ययन करूंक तांणी खर्चिल्लो वेळ तांकां फायद्याचो जावं दी. कुडीची मोतीची भलायकी तूं तांकां फावो कर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक तुमकां सुमेस्तांक आपुरबायेचो दीस मागतां. मोग आसूं.